वो दिसान दीस हळूहळू फूल फुललेल्या भशेन कळो आसलेलो फूल कशें जालें हेचो जेका जबाबदार कोण ग्रीन असलेले रेड कशें जाले हेका जबाबदार कोण अश्यो जायत्यो गजाली आसता तुम्ही जर एक्युजांक धरता सगळे जर हें करता एक एनजीओ जाल्यार तेंच्याच वांगडा आसता हांगासर कांय ना म्हणून सांगत भोंवता तरी सुद्दां क्रायम जाता लस न्ही लोकांनी तांकां अशें सोडून दिला आनी सोडपी कोण खात्याचो आमचो मेन आहा पळय तेणें खरें म्हणटल्यार तें खातें म्हाजे कडेन आसा हांव दाखयतलो कितें तें रवी नायक तुमकां खबर आसा जेन्ना तो चीफ मिनिस्टर आसलो सगळ्या गुंडांक कुंडांक हाडून तेणें भितर उडयल्लें रवी नायक म्हटल्यारूच लोक भियाताले आतां खंय आहा आतां कांय ना तुमकां सिटी न्यूज गोवा आनी आउट ऑफ गोवान आज तुमी आमकां ओल्ड गोवा दिसले म्हणून एक सहज एक जे आमच्या गोंयान जे इश्यूज जे रेज जाल्ले फाटल्या दिसान सुलेमान सिद्दीकी खान मागीर आयज तुमी पयले आसतले कोलवाय जेलीन कितें इश्यूज येयले हेजे बद्दल तुमची कॉमेंट्स कितें आहा तें सांगूंक शकता खुबशे लोक कितें म्हणटा जाणा मरे रक्षकूच हळू भक्षक जाता पळोवपाक गेले जाल्यार न्ही गोंयान हे पळय जे क्रायम चलता ताका खंयच कोणाचोच हातभार ना असो म्हणूंक जायना म्हज्या खंय तरी उदक मुरता म्हणून हे सगळें चलता आमी कितले फावटी तरी प्रेस घेता सांगता आमी इवन आमी रिटर्न बरोवन दिता आमच्या म्हणजे सरकाराक आमी लेटरां करता तरी सुद्दां सरकाराचें तेजेर लक्ष ना लज म्हणटा ती आमची सगळी विकून काडले आज तुमकां खबर आसा ड्रग्स जेलीन मेळपाक लागले पयलीं तेंचे मोबायल मेळटा म्हणून बोवाळ आसतालो थंय कितले तरी जेन्ना कलेक्टर थंय वयतालो तेन्ना तो कितले तरी मोबायल काडटालो अशें म्हणटालो आतां पळय जाल्यार ड्रग्स मेळटा हेज्या पयलीं 2-3 फावटी ड्रग्स मेळोंक लागलेले ते म्हणजे ड्रग्स गोवा म्हणजे ड्रग्सूच जाला काय कितें असं म्हणटा आतां माफिया म्हणून आमच्या टॅक्सीवाल्यांक सुद्दां माफिया म्हणून ते भायले लोक हे करता प्रेस बी घेता आनी घेताना तशें म्हणटा गोवा में माफिया चल रहा है गोवा में ये चल रहा है गोवा में वो चल रहा है क्या चल रहा है हाँ आमचे गोंयचें नांव अक्षरशः पिड्ड्यार जावन गेला कित्याक क्रायम आसा तो वयर पावलो 100% पावलो तो ताका कोण कांय सारकें पळयना आनी जेचे कडेन खातें आसा पुलीस खातें आसा तो सुशेगाद आसा तो म्हणटा भिवपाची गरज ना मॅडम एक प्रश्न विचारता तुमी खात्याचेर जे उलयता पळय होम डिपार्टमेंटाचेर जितले होम डिपार्टमेंटाच्या तेणे अरेस्ट सुद्दां करून दाखयले लोकांक अरे देखावे रे बाबा चावपाचे दात एक आनी दाखोवपाचे दात एक तूं रडल्या भशेन कर हांव चावल्या भशेन करता हेच तर नाटक चल्ला तूं जर इतलो अरेस्ट करता सगळे हे करता जर अशें जर करता जाय जाल्यार वो क्रायम कमी कित्याक जायना वो दिसान दीस हळूहळू फूल फुललेल्या भशेन कळो आसलेलो फूल कशें जालें हेचो जेका जबाबदार कोण ग्रीन असलेले रेड कशें जाले हेका जबाबदार कोण अश्यो जायत्यो गजाली आसता तुम्ही जर एक्युजांक धरता सगळे जर हे करता एक एनजीओ जाल्यार तेंच्याच वांगडा आसता हांगासर कांय ना म्हणून सांगत भोंवता तरी सुद्दां क्रायम जाता लज न्ही मॅडम हालीं कितें जालां खबर आहा तुका सगळे आरोप आहा ते होम डिपार्टमेंटाक घालता जेन्ना होम डिपार्टमेंट म्हणटा की आमी काम करता आनी चडशे एक्टिविस्ट जावं या सोशल वर्कर सदांच होम डिपार्टमेंटाकूच ब्लेम करता पळय गोंयानूच न्हू सगळ्या कडेन होम डिपार्टमेंट आसा पळय तो मेन खातें आसा हे खातें मेन आहा तेतून क्रायमाचें कितें पळय आसता हे क्रायम घडून न जावपाक हें पळोवपाचें कोणाचें काम आसता होम डिपार्टमेंटाचें काम आसता होम डिपार्टमेंट जर सुशेगाद न्हिदोन रावले जाल्यार कामां कोणी करपाची हेजे कोणा कडेन जेचे कडेन खातें आहा तो फक्त म्हणटा भिवपाची गरज ना म्हणटा आनी क्रायम दिसान दीस वाडटा तेजे कडेन आन्सर आसना आतां तो कितें म्हणूंक शकता आतां तो म्हाका सांग जेन्ना खातें तेजे कडेन आसा आमचें मेन खातें जर तुजे कडेन आसा आमचें नांव पिड्यार जाता ताका पडोन वचना बेश्टो प्रेस घेतात सांगता अशें जालें आनी तशें जालें इतले लोकांक धरले आनी तितल्या लोकांक धरले हो देखावो नाटक मॅडम जेन्ना आमचे जे सीएम आहा बरी कामां करता तेजी कोणूच तोखणाय करिना एक्सक्यूज मी तसलें तूं म्हणनाका आनी ते तारा केरकर जाल्यार तूं अजिबात म्हणनाका जेन्ना सीएमान बरें काम केलां हांवें तेजी तोखणाय केल्या तेणें होमगार्डाक घेतले हांवें तेजी तोखणाय केली की बरें सरकारान काम केलें म्हणून ह्या होमगार्ड आमच्या चीफ मिनिस्टरान हें बरें काम केलां होमगार्ड पळय इतलीं वर्सां काम करतले तांकां दुसरी गजाल घरांक जेन्ना पुलीस घरा कडेन वचून फॉर्म भरपाक लागून हें करता घर मालक तांकां सपोर्ट करिनासलो पण तेणें 10,000 तालांव घालताले
म्हणून म्हटल्या बरोबर सगळे लोक पुलीस स्टेशनात धावले. म्हणजे जे पुलीस काम करूंक सोदताले लोक तांकां सपोर्ट करनासलो. तेणे म्हणना फुडें कशेले त्या वेळार तेजी हांवें तोखणाय केल्या. बेश्टे तोखणाय करूंक ना अशें तूं म्हणनाका. बाकीचे सोशल वर्कर वेगळे आसा आनी तारा केरकार वेगळे आसा. सीएमान जर काम बरें केलां जायत हांव सदांच तेजी तोखणाय करता. तसले तूं म्हाका परत सांगनाका. आनी आतां जर पळय क्रायम जर सकयल गेलो आमकां कितें आसा पळय तो सीएम चीफ मिनिस्टर आमचो प्रमोद सावंत. गोंयभर तेजें नांव आसा, सगळे वर्ल्डाक तेजें नांव आसा. तो चीफ मिनिस्टर. आनी क्रायम जेन्ना असो जाता पळय न्हू कितें आसा हें खंय तरी आमकां दुखवता. तुकाच न्हू तो दाग, आमकांच न्हू तो दाग, आमीच न्हू ते गोंयकार आनी तूंय बी न्हू. तूं आतां खंयसरलो आसा तो सोडून दी पण तूं हांगासरलो न्हू आतां. मॅडम तुका अशें दिसना की पुलिसांक आनी पुलीस फोर्स जाय कशें दिसना? पळय पुलीस फोर्स जाय हो जालोच पण कितें जालें खबर आसा आतां पुलीस देवाच्या कृपेन घेतलेले हजारभर हे अशें काचीन रावंक सोदता. तांकां पुलीस स्टेशनार ड्युटी करपाक कोणाक नाका. एक तर ट्राफिकान सेक्युरिटीन अशें भायर रावता. कित्याक हेजेर एलिगेशन चड येता. करता तो काम करता पुलीस स्टेशनार ना ताका कांय नाका. पुलीस हे गरज आसात ते जाले. IRBचे पुलीस जाय. मागीर दुसरे देवाचे कृपेन तुमकां हेजे आनी पुलीस स्टेशना वयले पुलीस जाय. कितले तरी भुरगे जॉब करपाक सोदता पण लोकांक कितें आसा तुमकां खबर आसा फाटल्या दिसांनी स्कॅम जाल्लो तो आज्जेचो बटवो जो जाल्लो ताका लागूनय लोक बाबडे फाटीफुटे जाता. आनी कोण परफेक्ट आसा ताका सुद्दां भायर मारलेले आसा. आमचे कडेन प्रूफ आहा परफेक्ट आहा सगळ्या कामान रनिंगेक हेका तेका सगळ्याक पण तरी सुद्दां ताका वळा. कित्याक ताणें आज्जेचो बटवो दिवंक ना आनी कोणें तरी ताजो आज्जेचो बटवो खावन मोकळो जालो दिता म्हणटा ताका जॉब मेळ्ळो. तुमकां अशें दिसना की आनी चड जॉब क्रिएट जावंक जाय अशें कशें दिसना? पुलीस डिपार्टमेंटान खरें म्हणलें जाल्यार पुलीस जायूच. फक्त डिपार्टमेंटान पुलीस वापरले येयले पुलीस म्हणून हेका असो जायना की क्रायम कमी जातलो. त्या भुरग्यांक जे पळय पुलीस आहा तांकां त्या भशेन ट्रेनींग जावपाक जाय. तांकां सगळे फेसिलिटी मेळपाक जाय. तेंचे सगळे मार्गदर्शन कितें आहा ते परफेक्ट जावंक जाय. बेश्टे पुलीस घेवंक जाय म्हणून गेलो पगार खावंक जाय म्हणून खाता सायडीक वचून खंय तरी रावता. खंय आहा डायरी मारलो गेलो आनी कोणा कडेन खंय तरी अशें जावपाक जायना. हे खरें म्हणजे जाल्यार पुलिसाची गरज आसा आनी तेंच्यांनी बरे भशेन कामूय करपाक जाय. तांकां ट्रेनींग पळय कशें आसा. पुलीस म्हणटकूच पयलीं लोक भिताले. आज पुलीस म्हणल्यार कोण भिना. कित्याक हे सरकार पळय आसा तेंच्यांनी सगळें पाड घालून दवरला. हांकां खंय पळय मोर्चा जाय तेन्नाच ह्या पुलिसांचो उगडटा. IRB पुलीस घेतल्या तांकां प्रमोशन म्हणून आहा ते तांकां प्रमोशन ना. तांकां कितें फेसिलिटी आसा ते तांकां प्रश्न. प्रत्येक पुलीस स्टेशनार तूं पळयशी ते PSI आहा तेंचे स्वताचे लॅपटॉप हाडटात ते स्वताचे सगळे वापरतात ते. तांकां त्या भशेन तुमी हें करूंक जाय न्हू. मागीर पुलीस करप्ट म्हणटा आनी कितें म्हणटा तेंचेरूय बाबड्यांचेर हो दाग पडटा. खंय तरी तांकां आनी दिता ट्रेनींग जाल्यार तांकां ते मिलिटरीन ट्रेनींग आसता पळय तशी ट्रेनींग जावपाक ना. तांकां तेच जायना तसलें म्हणजे तांकां अभिमानच ना. कित्याक लोकांनी तांकां अशें सोडून दिला. आनी सोडपी कोण खात्याचो आमचो मेन आहा पळय तेणें खरें म्हणून जाल्यार ते खातें म्हाजे कडेन आसा हांव दाखयतलो कितें तें म्हणून. रवी नायक तुमकां खबर आसा जेन्ना तो चीफ मिनिस्टर आसलो सगळ्या गुंडांक तुंडांक हाडून तेणें भितर उडयल्ले. रवी नायक म्हटल्यारूच लोक भियाताले. आतां खंय आहा आतां कांय ना. आनी तो रवी नायकूय जालो आतां थंड. तेकाय गव्हर्मेंटाक कितें आहा ताका फक्त दवरला न्हू आसा न्हू सरकाराक तेको दिवन तो आसा. मॅडम तुका आनीक प्रश्न विचारता हो फायनल प्रश्न. तुमकां अशें दिसना की थोड्यो गाडयो पुलिसांक कमी पडटा कशें दिसना? सगळेच तर कमी पडटा. गाडी कमी पुलीस कमी लॅपटॉपाचे ना तांकां खंय वयतात ना तांकां रावपाचें न्हिदपाचें सगळ्या वाटेन. हे पुलीस स्टेशन दाखय आमी तो ओल्ड गोवा हे पुलीस स्टेशन हे पुलीस स्टेशन हेणें काम करपाचें. तूं बसून येवन बसा मरे मिनिस्टर एक 24 वरां येवन बसा मरे कट पटा काम करूंक जाय. लाखांनी तुमकां दिसाक तालाव हें तें म्हणून तुमकां इन्कम करता आनी तेंची दशा अशी